Lăudăm să și vor, și vântu ca pe tornita. Lăudăm să o tu ca buzo o dungheta. Lăudăm să și vor, Soglang tumkhan de bradistio ani aici povitr misaje betin soglang tumka mai moga chayukar aici misaje bet betita devag din vasun Anthony Carvalho aplya jalmacha disak devantacher aashirvad galunk maguya an dusre intesam betita devag din vasun Nancy Fernandez aplya jalmacha disak tacher devan bhorpur aashirvad galunk ami maguya सुगली आमची मागणी येर दुसऱ्यां पासत जी कोण आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांचे पासत जी कोण लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत देवाक उबारुया जी कोण बरी नात सर्जरी करतात हॉस्पिटलांनी आसात तांचेय पासत मागुया तांची सेवा करतल्यां पासत मागुया आमच्या देशा पासत आमच्या राज्या पासत आनी आख्या संवसारा पासत मागुया सगल्यो आमच्यो गरजो आमच्या बोकरून आमच्या राज्याच्यो आमी देवा मुखार घालुया आयज पासकांचो आशीर्वाद लिटल फ्लावर ऑफ ट्रेजा समुदाय बिहाइंड एनएसडी ह्या सगल्या घराब्यांचेर जाता ह्या घराब्यांचेर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची शांती आनी कृपा देवूंक आमी मागुया हेर सगली आमची मागणी लसो वेळोगीच रावून देवा मुखार दवरुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पो तुमचे सव्यासू तुजें झाड घाल आनी मासळी तुका मेळटली जेजू तिबेरियसाच्या दर्या देगेर शिसांक आश्वासन दिता आनी जेन्ना तांचे बरोबर जेवणाक बसता जुवांव जेजू कळकता तो सोमी आनी बाबा भयणीनो पेद्रू धांवून धांवून जेजूशी वेता म्हज्या दुनिया म्हणून ताका वेंग मारूंक तो सोदता जेजू संकश्टा वेळार आमच्या जिवितांत येता दर दिसाक आमी संकश्टान सांपडटा तेन्ना आमच्या सांगाताक हो सोमी आसा आमच्या ह्या जिवितांत दर दिसाक आमचें जिवीत त्याच दुनियाक आमी भेटूंक आमचे त्रास आमचे आटे बिटे ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी ओंपताना आमकां सगल्यांक उदीक कुरपा मेळूं म्हूण खतखत्यान देवा लागीं मागुया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यां उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो तसोच बाजून सदां सांग वर मरी सगळे दितां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस पुराय देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना सूर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक सुमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर रातुया बाबा आयच्या दिसा किरीत भाशेन समाजाचे देगेर आसलेल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांचो आमी उगडास करूया आंबेडकर जयंती म्हणटा आमी ह्या मनशान समाजाचे देगेर आसलेल्या मनशां खातीर ताणें आपलो ताळो उबारलो आनी तांचे खातीर तो वावुरलो आमकां आमचें कॉन्स्टिट्युशन ताणें बरयता आसतना सगल्यांक एक सारकें आमी वावुरचें म्हणून ताची इच्छा आसली
आमचे जिवितान समाजाचे देगीर असलेल्या मनशांक भोव करून आमच्या बाबा भयणाचो हुस्को आमी धरूंक खतखत्यान कृपा मागूया. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताचे स्थान संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदा देवपा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासतांव तुज्या तरवय बापासत आमी तुका वाकणटांव. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाची शिरी तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूतकूर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहिमी जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवीत एकलो श्रीस्वर एकलो सुपरमेश्वर आमीन. सूर पदवेदारा सासनाचे देवा मनशाक बोक्सणे दिवन परतून तांकां तुजे वेंगीन घेवचे खातीर जेजूच्या मोर्नांत आनी पुनर्शिवणपणांत तुवें मनशा कडेन नवो करार स्थापलोय. ह्या कोराराचो पास्क परबेन समारंभ करूंक तुवें आमकां फावो केलें. हे तुज्या मोगाचें देणें आमी भावार्थान ओडखतांव आनी भक्तीन समारंभतांव. तेंच आमचे जिणेचे नवे चालीन परगटूंक आमकां सुबाम करपा दी. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करदेव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेतान रासूत चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूतांच्या पुस्तका वेलें वाचप. पेद्रू आनी जुवांव लोकां लागीं उलयता आसतनाच याज्ञीक आनी देव मंदिराचो कारबारी आनी सादुकी तांचेशी आयले. हे धर्मदूत लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ले सोगलीं पुनर्जीवन जातोली म्हूण ते पोरगोट्टाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसतालें. तांणी तांकां दवरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पर्यान तांकां बोणकोनी दवरले. पूण तांचें उतर आयकल्लें तांतलें जायते जाणांनी सोत मानलें आनी दादल्यांची संख्या सुमार 5,000 जाली. दुसऱ्या दिसा जिदेवांचे फुडारी जाणटे आनी शास्त्री परोम याज्ञीक आनास आनी कायफास जिवांव अलेक्झांडर आनी परोम याज्ञिकाच्या कुटुंबांतलीं सोगलीं जेरुजाल्याक जोमलीं. धर्मदूतांक मोदे उबे करून तांणी विचारलें, कोणाचे पदवेन ओ कोणाचे नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्र आत्म्यान बरून पेद्रून तांकां म्हणलें, परचेच्या फुडाऱ्यांदो आनी जाणट्यांदो एका पिडेवंता तांय आमी एक दयाल कोरणी केली म्हूण तुमी आमचे जोटीक करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जाला तें तुमी जाणा जावंक सोदतात. तर सगल्यांक तुमकां आनी इज्रायलाचे आख्खे परजेक आमी कोलीत करतांव. तुमी कुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवंत केल्ल्या नाजरेताच्या जेजूचे नांवान आनी ताचेच पदवेन ओ मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तांणी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कुनशा संदीचो फातर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच पदवे वरवीं सोडवण मेळूंक शकना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मोलबा कालार देवान मनशांक दिवंक ना. देवाचें उतर हें जबाब, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो
tot zalo kunsha sondicho fatur, purtun muduya, jo fatur banpyani sodun dillo, tot zalo kunsha sondicho fatur, sorves porag dinvasat, to kitlo boro, tacho maye mog, mit mer naslolo, Israelacha putan duwani munche, tacho maye mog, mit mer naslolo, sorvespraci bhakti kortolyani murche, tacho maye mog mit mer naslolo, jabab jo fator banpyani sodun dillo, tot zalo kunsha sondicho fator, jo fator banpyani sodun dillo, tot zalo kunsha sondicho fator, ye sorvesporanuch godun halla, tem polyon ami totak zalyau. Sorves poran golilo dis o, sontoshi ani onot borit zauia, zabab, zo fator banpani sodun dillo, tot zalo kunsha sondicho fator, kor sorves pora, amchi sodvon kor, kor sorves pora, amche jivit kor sukes, sorves pora che navan, eta taka zoi. Sorvesporacha goran taun, ami tuka suk magtaun, sorvespor amcho dev, to amcho uzvad, zabab, jo fator banpani sodun dillo, to zalo kunsha sondicho fator, udgara kubin rauya. Zoi sorvesporak zoi, sorves poran godidlo dis o sontoshi ani anot borit zauya sorves poran soi soi sorves poran soi sorves poran soi soi sorbes po tum che sovi asu tum che sovi asu zuava por more Jesu Krista che shu por to ma mori ma tu ka sovia te upran tiberia sa cha doria shi Jesu disti porlo e puri to disti porlo simao pedro zomlo mulodo thomas Galileantlea Canaço Nathaniel, Zebedeva ce put, Anitacea și Samodle Anic Dog, Ectaiasle. Simau Pedrun Tancamule, Hau Masri Marunc Veta, Tanita Camule, Amitu ce borobor etau, Te gele, Ane Orient Solde, Unti Rati Tanca Cainț Merlena. Socari, Jesu Vidir Ubo Aslo, To Jesu Mun și San Collena, Jesu Tancamule, Istanu, Masri kiten tori porle amu, tani taka zabab dilo kainc na, tani tanka sangle oreche usve vaten rapon galat, ani tumka masri portoli. Tani rapon gali, ani masri ekdom chod portli dekun, tanchan ti odun arunk saina zali. Jesu mukh kori tyashisan pedruk mule, to somi mun aikun, Simao Pedrun aple angle pengtak banle kitak ta changa kainch nasle antane duri antudki marli pun masrin boluli rapon odi todi yeshi saile te udik lagi chasle sumar derche hat bair te vidir pavle tedna tani tuundo deklo ani korsha cha ujache dorleli masri jesun tanka mule tumi ata dorlya tantli todi masri hangarat Oriat sudun simau pedrun rapun vidir udun adli. Ti ekshe trepun vodlea masreni borluli asli. Anitle vod masli astana rapun pizlina. Jesun tankamune nastea kiat. Tumi kon gai mun vicharunk nastea boslolian
हातूंतल्यान कोणाच्यानूच कोणाकूच काळीज जाले ना, तो सोमी म्हूण ते जाणा आसले. तेन्ना जेसून फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो, तशेंच मासडी दिली. मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत जेसू शिसांक दिसती पडलो, ती ही तिसरी पावट. जेसू क्रिस्ताची शुभ पोर्तो महानी प्रितीच्या भावा भयणी, आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां जेसू तिसरे पावटी शिसांक आपूण पुनर्जिवन जाला म्हूण आश्वासन दिवंक दिश्टी पडटा. पेद्रू जेसूक धरलो, जेसूक खुर्सार मारलो आनी जेसूक निकिपिलो, ही दुखाची वोस्त शिसा मदें आसली. ते एकदम खोती बरी जाले आनी पेद्रू सारकोच निराशी जालो आनी ताणें थाराव घेतलो, आतां आमी कितें करतले, आमचो सोमी तर आमचे बरोबर ना, आमकां प्रवचनूय करूंक मेळो ना, आमकां धरूंक शिपाय भोंवतात. असले वेळार ताणें चिंतलें, परतून आपल्या वावर धंद्याक हांव वेतलो. आनी ताचे बरोबर दुसरे शिसांनी थाराव घेतलो आनी ते हे जावन आसले, कानाचो नातानियल, जोंडो म्हणलोलो थॉमस, जेबेदेवाचे पूत आनी तांचे मोदें आनीक दोग एकठांय आसले. म्हणटकूच भावा भयणीनो, हे सगळे शीस पेद्रू तांचो वडील कसो आसलो आनी तो वावराक गेलो म्हूण तेवूय बाराबोर मासडी मारूंक ते गेले. आनी तिबेरियसाच्या दोरी अशी ते आसले, थंय ते मासडी मारूंक आपलो वाव धंदो परतून एकदां सुरू करताले. जेसून आपलो धर्मीक देवाच्या राजा विशीं वावर सुरू केलो तेन्ना गालिलियाच्या दोरयाशी ताणेन आपलो वाव सुरू केल्लो. आनी थंयसर झाडां मारताले पेद्रू आनी ताचो भाव आंद्रे आनी जेबेदेवाचे दोग पूत हे ताका भेटलेले. आनी जेसून ते वेळार तांकां आमंत्रण दिलेलें, ताणें सांगलें झाडां मारात. आनी त्या वेळार पेद्रून ताका म्हणलें, आमी दिसभर इतली मेहनत केली आनी तूं आमकां आतां झाडां मार म्हूण सांगताय, तूं कांय रापोणकार न्हय, आमी रापोणकार. जेसून म्हणलें झाडां मार आनी तांकां खूब मासडी पडली. आनी भाऊ भयणीनो, त्या वेळार तान सिमाव पेद्रून जेसूचेर खोल विस्वास दवरलो, कित्याक येवचो आसलो तो मेसियस तोच म्हूण तो जाणो आसलो. आयज परतून एकदां तिबेरियसाच्या दोरयाशी जेसू म्हणटा, तुजे उजवे वाटेन झाड घाल. आनी तांकां परतून एकदां मासडी पडटा. आनी भाऊ भयणीनो, जुवांव जेसूक वळखता, तो ताका म्हणटा, तो पेद्रूक सांगता, तो सोमी भाऊ, तो सोमी म्हणी नाका. पेद्रू जो आपल्या जिवितान दुबावतालो, जो निराशी आसलो, जो आपल्या जिवितान परतून एकदां आपलो आदलो वाव धंदो करूंक सोदतालो, तो परतून एकदां दर्यांत उडी मारता. आनी आपूण परतून सोमयाशी तो भाव भयण आपल्या पेंगटाक सगळो रुमाळ बांदून धांवून धांवून सोमयाशी येता. कित्याक येता काय? कित्याक संकश्टान ते आसले, आटे विटे तांचे जिवितान आसले, दुबाव तांचे जिवितान आसले, ते सगळेच आपल्या जिवितान निराशी जाले. कित्याक सोमयाक ज्या गुरूक ते पाटलाव करतालो ताकाच एक क्रिमीदोर कसो खुर्सार मारलेलो. आनी हे वेळार ह्या सोमयाक परतून एकदां आपल्या मदें पडून ते खुशाल जातात. जो वावर जेसून गालिलियाच्या दोरयाशी केल्लो, परतून एकदां पुनर्जिवन जाल्या उपरांत तिबेरियसाच्या दोरयाशी जेसू त्याच शिसांक आपलें आश्वासन दिता, आपूण पुनर्जिवन जाला, आपूण ह्या संवसारांत जोयत वेलां, तुमची सोडवण केल्या. आनी हें पेद्रू बेस आपल्या जिवितान जाणा आसलो, ताका खबर आसली की सोमी खरो मसियस. कित्याक जायते पावटी सोमयान बरी बरी उतरां ताचे कडेन उलयलेलीं. ताणें म्हणलें, ह्या मुखार हांव तुका मनशांक दवरता तसलो खारवी करतलो. आनी हें उतरां पेद्रूच्या मनांत परतून एकदां आयलीं. जेसू सोमी, सोकश्टा वेळार तो पावता. होच सोमी आमकां
आमचो वाव दोंदो उदीक आनी उदीक मोगान करूंक आनी मनशाच्या बरेपणांक भू करून समाजाचे देगेर आसलेल्या मनशांक आमी उदीक वयर काडूंक तांचे खातीर वावरूंक तांचें बरेपण आमी दिसपोटी आमच्यान जाता जाल्यार करूंक आमकां तो उलो मारता. सत्य पावटी आमच्या निराशीपणान आमच्या कश्टांनी आमच्या त्रासांनी जायते पावटी आमी देवाक विसरतां. देवाचो शिंगोळी आमी पयस वेतां. अशें दिसाक पेद्रूचें उदाहरण सोमी आमकां दिता. जो पेद्रू सदांच सोमयाक दुबावतालो, जो पेद्रू जेसूक ताणें तीन पावटी नाकारलो, जो पेद्रू आपल्या जिवितांत निराशीपण अणभवतालो, ताका लागून दुसरे शिस्त ताचो हे निराशीपणाचो वावर आनी ताचो पाटलाव करूंक वेताले. परतून एकदां जेसू तांचे मोदें हो भावार्थ जागयता, परतून एकदां तांकां धीर दिता, परतून एकदां तांकां देवाच्या राज्या खातीर वावरूंक जेसू तांकां आमंत्रण करता. आनी हे भावा भयणीनो जेसू तांकां पोरगोट करूंक उलो मारता. असलेंच करता आसतना परतून एकदां सोमयाशी ते येतात आनी ताचे सभेंत बसतात आनी जेसू थंय मासडी आनी उंडो घेवन तांकां परतून एकदां वांटा. दर दिसाक मिसाचे भेटेन सोमी सगले आमचे संकोश आमचे आटे बिटे आमचे जिवितांत येतले निराशीपण मिसाचे भेटेन आमी ओपूंक आमकां उलो मारता. तोच आमचें तारण, तोच आमकां पुनर्जिवन जाल्लो जेसू उजवण दिता. आमी आमचे जिवितांत येतले सगले प्रस्न ताचे मुखार दवरुया. इवेदी सोशी हाडुया. दर दिसाक आमची बाबां जी कश्टवतात समाजाचे देगेर आसात, जांकां समाज भायरायता, जावं ते जाती काती खातीर जावं दुसऱ्या अत्याचार तांचेर कोत्ता, ह्या आमच्या बाबा भयणांचो आमी गुळास करुया. तांकां फावो ती नीत मेळूंक, फावो ती बुजवण मेळूंक, तांच्या हकां पासत आमी झुजूंक आमकांय कृपा मेळूं म्हूण मिसान खतखत्यान कृपा आनी बळ मागून घेवया. गायन घेऊया C38 पेज नंबर 44 C38. म्हज्या भाव भिंडे, म्हजें तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागत. प्रितीच्या बापा, पासकांचो गूड समारंभून हीं दानां हाडून आमी तुका ओंपून दितां. तूं तीं बदलून सगल्यावून व्हडतें देणें तुजें जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या भावार्थान सत मानता. हे पवित्र देणे घेणे सुपूर्णायेन सुफोड कर आनी संवसाराच्या वंदावण्यांक पाठ करून सुर्गीच्या अंतरेखांनी आमची काळजां लासूं दी. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूची नावी. सुर्वेस्पो तुमची सवी आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्पोरा पवित बापा सूर काणी आमी तुका वाकाणूक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
पूण उदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसाय. तोच आमचो सारथी जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद दोबा निरून तरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तिसपुरी जेवण जातूस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासनी कोरोराची हें रगत. पातकांचे बोक्सुने मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कुरात. बाबार्थाचो गुट पोरगो टूया तुजा तुसा आनी संसाराच्या सर्व उंडारा आमची सर्व. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. हो जिवीताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केन देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कुड्यान रगोसतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागेन बापा फिलीप नेरे आमचे गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः शिवंतपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरजोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतून एकठांय जाल्लेची दया करून म्हणून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती चपोती भाग्यून सुसे भाग्यून धर्मदुता आनी सोर काणी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मगावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सरुंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां तांणी पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां न्ही. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां न्ही वा दय करून हे जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या आण्या आमी बरोशान उतरेकतांव तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवी सभेच्या बाबार्थाचे दिसकाक जी कशी परमेन तिका शांती दियान तूं तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमेची शांती सदां काळ तुमची सव्यासूं.
mai mogan ekamekak shanti divi. Debaci shiri sonsara chempa apkatele. Debaci shiri sonsara chempa apkatele amci kakrutko. Debaci shiri sonsara chempa apkatele amci kakrutko. Debaci shiri sonsara chempa apkatele amkan shanti divi. Îi devați șiri somsără ce în papcă tătii șiri ce jăuna ca pui lănti sub le ami sub aghi. Sumiate a mășa vizare ce mă ca faună, putu ceai ca tutra în mă ca volă chemiutili. Atmic cum iau ca tir magne. Mogala Jesu, Mogala Jesu, tu bo povit samskara, tu bo povit samskara, ajira sai mur, avsat manta, sagla vastu anha, tu jamo korta, ani hau tuka, maja atmyant kyo, asheta, e godiye, tuka hau, samskarant kyo, shakana muntos, atmik vatin tori, maja kalzani, tu maja kalzani, asamut samzu. Asamansamzu. Hau tuka vinguita. Ani akot. Tuka ekvata. Tuje kotsun. Kedins veklisam. Makadiyunaka. Amen. Jesus aplea shisang mule jeavna kiyat magi tane undo getlo an tankan dilo sarves prak zui pratuya bo mogar bapa doyadein tuve namchi sorgon kiri to doyadein amka sodan sambar tuja putacha kosta modna vorvi tuve namka sorini tashin tacha puno jivon ponang lagun tuve namka dilo suntos nirontori sambar magtao krista amcha somya vorvi Survispo tum cei sovyasu, ani sur pudvida adiu, bap ani put, ani povit atmo tum ce rashirvat galu, votsuniat krista ce chantin ani mogan tum ka datta.
गायन घेऊया केस 6 पेज नंबर 141 केस 6 मनातलो जीव सो सो सो